4 कोटीच्या कामाचो शुभारंभ जाल्लो आसा। म्हाका दिसता की ह्या आठवड्यान भितर अनेक कामाचो शुभारंभ आमी केल्लो आसा आनी 1-2-3 म्हयन्या भितर पावसाच्या पयलीं हे रस्त्याचें काम पक्के जातलें। हांव पळयतलो की आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग व संपूर्ण नेत्रावळी पंचायत घेवपाची हें काम 2016 म्हज्याच हातून जाल्लें, पूण 2016-17 ते 22 पर्यंत ह्या कामाची सगळे संत गतीन चल्लें। आज परत एक फावटी आमी अप टू तुगेले वेर्ल्या पर्यंत व्हरपा खातीर आमी कामाचे फॉरेस्टांतल्यान क्लियरन्सी हाडले आसा आनी अंडरग्राउंड केबलिंग काम जातलें। हांगा लोकांक उदकाचोय प्रॉब्लम आसा म्हणून साळावले धरणाच्या उदकाची सप्लाय करपा खातीर हांगा लायन घाल्ली आसा। हें सगळें करता आसतना रस्ते आसूं जावं बाकीचे एक मातशी वेवस्था प्रॉब्लम जाता, पूण ताजेर परत एक फावटी उपाय काडपा खातीर लागलीच आमी इंटरनल जे रोड्स आसात ते इंटरनल रोड्स आसा ते पक्के करपाचे। हे मेन रोड आसा तातूंत भितर आनी 1-2 वर्सांनी आमी करपाक जाता, कारण मेन रोड आमचे बरे आसात। इंटरनल रोड्सां खातीर आमी हो टेंडर काडला आसा आनी सगळे इंटरनल रोड्स हातूंत भितर घेतले। अनेक कामाचो शुभारंभ जाल्लो आसा। सगळ्या म्हाका दिसता की आयज एका दिसाक सादारण ते 20 कोटीच्या कामाचो प्रारंभ जाता। आमी आतां रोखडेच हातूंत भितर फुडें गेले नंतर आमकां भाटी पंचायतीचें उगें भाटी रस्त्याचें डांबरीकरण जाता, हॉटमिक्स जाता आनी ताच्या नंतर एक 10 कोटीचो प्रोजेक्ट आमचो म्हणजे आमचे हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज ज्या जाग्यार साडयो व शॉल हे जावपाचे आसा आनी ताचे खातीर अनेक मिनिस्टरी हांगा ह्या सांग्या भितर येतले। हांव सगळ्या पंचायतीचें अभिनंदन करता। जे कार्यकर्ते आमचे आसात त्या कार्यकर्त्याच्या मागणीनुसार आनी तांच्या फॉलोअपानुसार आयज ही कामां जाल्ली आसात। आयज ह्या कामाच्या शुभारंभाक आमचे मदीं जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकर आयिल्ले आसा, अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे सुभाष वेळीप आयिल्ले आसात, बुंदावरक सरपंच आनी आमचे डेप्टी सरपंच आनी सगळे पंचायत सदस्याच्या ह्या उपस्थितीन भितर अत्यंत बऱ्या कामाचो शुभारंभ जाता। आयज एकाच फावटीक आयज हांगा काम जाता आसतनाच काजूगट्टो म्हणटा थंय कामाचे सादारण ते 9,70,000 काम आमचे टेंडराक येता। ताजे नंतर आमचे काजूर टू काजूगट्टो 9.5 कोटी 9.5 कोटीची कामां आमची जातात। मागीर काजूगट्टो गेले काजूर टू कल्ला ह्या गांव हो एक सादारण 10 कोटीच्या कामाचो आमी प्रारंभ करपाक पळयतात आनी ही सगळीं कामां जाता आसतना आमकां दिसता की चौफेर असो विकास जाता। आमचे उदकाची सोय आसा ती सादारण ते जांबावली रेवणा आनी ताच्या नंतर कोळमा कावरे पिल्ला नेत्रावळी आनी ह्या सायडीन आमी हांगा पर्यंत वाडे भाटी पर्यंत ह्या लायनीचो उपयोग करून घेतात। दुसऱ्या सायडीन आमी वॉटर सप्लाय पायपलायन घाल्ले आसा। 40 वर्सां नंतर पयले फावटी साळावले धरणाचें उदक सांगे मतदारसंघाच्या प्रत्येक विलेजीन पावता।